हांव एक गरीब घराण्यांतली भुरगें आनी जाता तितलें हांवें सोशल वर्क केलेलो आसा आनी आम आदमी पार्टीन म्हाका म्हागे शिक्षण पळय म्हागेलो सोशल वर्क पळय म्हाका ही एक ऑपॉर्च्युनिटी दिलेली आसा। हांव आम आदमी पार्टीचे म्हागे काळजांतल्यान देव बरी करूं म्हणटा आनी हांव म्हागे जाता तितलें बरे प्रयत्न करतलें म्हाजी लोकां खातीर काम करपा लागून। नमस्कार, हांव राजेश गांवकर, पैंगीण जिल्हा पंचायत काउन्सिलचो उमेदवार जावन आसा। आम आदमी पक्षा तर्फे हांवें आतांच उमेदवारी भरिल्ली आसा। हांव सबंद आमच्या पैंगीण जिल्हा पंचायतच्या सगळ्या आमचे जे मतदार राज्य आसा त्या मतदार राज्या कडेन जे आसा हांव पाविल्लो आसा। चडान चड दारोदारी जे आसा हांवें भेट दिवपाचे प्रयत्न केल्ले आसा आनी त्या प्रयत्नान जे आसा म्हाका एक आशा निर्माण जाली की आमचे प्रतिसाद जो आमकां ज्या लोकांचो आमकां मेळटा ते पळोवन खूब उमेद दिसता आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या जिल्हा पंचायत विरुद्ध जे आसा भाजपा विरुद्ध जे आमकां जे राग आमकां लोकां म्हणजे रोश जो आमकां दिसून येता तो खरेंच खेदजनक आसा आनी म्हणून जे आसा लोकांक बदल हो अपेक्षीत आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे आसा आम आदमी पक्ष जे आसात संपूर्ण ताकद जी आसा ह्या आपल्या पैंगीण मतदारसंघाक लायतली आनी जिखून येतली हाची म्हाका खात्री आसा। ताका इतलेंच सांगपाक पळयता की काणकोणच्या ओवरऑल डेव्हलपमेंटा खातीर म्हणजे काणकोणाक कितें जाला कितें ना हे सगळ्या जनते मुखार आसा। त्या ओवरऑल डेव्हलपमेंटा खातीर आज जे राजकारण म्हणजे जे काही समाजा पुरती अपमानास्पद वागणुकीचें राजकारण जावं बाकीच्या तरेचें राजकारण जे काणकोणांत चलता ते सगळ्या सायडीन दवरून न्यू फ्रेश फेसीस तुमच्या मुखार दिल्ले आसा। राजेश आसा, समिक्षा आसा, शिकलेलीं आसात आनी कामाची खूब आवड आसलेली लोक म्हाका दिसता एक वेगळ्या तरेच्या राजकारणाक काणकोणकार ह्या खेप हात फुडें करतले आनी तांकां वयर काडटले। देव बरें करूं। Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.